रुपेश तुमी आयज हिंगा येयल्या वयर हें चलता प्रोजेक्ट चलता आजोसी आनी मांदोर हे जे बाउंड्रीचे जो प्रोजेक्ट चलता थिंगा येयला तेज्या बाबतीन डिटेल्स दिवंक शकता तुमी? हय बेजिकली काल आमकां इन्फॉर्मेशन गावली की हांगा एक्सवेशन चालू आसा म्हणून आनी सायडीच्यान रोड वायडनींग जालो आसा म्हटल्यार आतां आयज आमी पळोवपाक येयल्ले आनी सरपंचान काल स्टॉप वर्क नोटिसूय काडलेली आसा आनी तांकां स्टॉप वर्क नोटीस दिल्ली आसा ऑलरेडी आनी तांकां एक्शन आमी ऑलरेडी आमचे कोमुलदादी कित्याक हे सायडीची जी प्रॉपर्टी आसा ती कोमुलदादी लागता तांकांय कळिल्ली आसा जो एडमिनिस्ट्रेटर कित्याक हांगा बॉडी ना कोमुलदाद बॉडी ना एडमिनिस्ट्रेटर आसा आनी दुसरें म्हणजे आमी TCPकूय आपयल्ले आसा ऑन द वे आसा म्हणून सांगलेले आसा फ्लायंग स्क्वॉड आतां आपयल्ले आसा फ्लायंग स्क्वॉडाक ऑन द वे आसा म्हणून सांगल्या कित्याक खुबशे एक्सकवेशन जालां इंटरनली भितरूय कित्याक विथआवट परमिशन आतां तुमी पळयता आसतले कितेंय आसा जाल्यार परमिशन घेवपाक जाय मात तेंच्यांनी कांयच परमिशन घेवंक ना TCPचे पासून परमिशन म्हाका दिसना कितें घेतला कशें कित्याक पंचायतीक तरी कांयच इनवॉल्व जाल्लें ना सो तेका लागून आमी तांकां स्टॉप नोटीस काडलेली आसा मात हितून अशें आसा कित्याक रिसंटली एक मिनिस्टरान स्टेटमेंट केल्लो आनी ट्विटूय केल्लें की एक 500 CRचे स्कॅम जाल्ले आसा म्हणून व्हडले स्कॅम जाल्ले आसा म्हणून आतां हें स्कॅम तेन्ना ट्वीट केलो आनी तेन्ना मेन्शन सगळें केलें मात तेज्या नंतर कांयच एक्शन जावना आनी तितून खूब जाण इनवॉल्वूय आसा म्हणून सांगलेलें की TCPचे डिपार्टमेंटाचे ऑफिशियल्स थोडे इनवॉल्व आसा म्हणून सांगलेले मात आजून पर्यंत तेका आतां खूब तेंप जालो आजून पर्यंत तेजेर कोणाचेरूच एक्शन घेतलेली ना आनी हें खरें म्हटल्यार वाडत चल्लेलें आसा आनी हांगाच न्हू गोंयभरान अशीच चालू आसा कन्स्ट्रक्शन इनलिगल कन्स्ट्रक्शनां चालूच आसा हिल कटींग चालू आसा हें कंटिन्युअस चालू आसा आनी हेका लागून कितें जाल्लें आसा आयज मिनिस्टर आपणाचो से कांयच दिना TCP मिनिस्टर जो आसा तो आपणाचो से कांयच दिना तो एवरी टायम सांगता की असो ट्वीट मारलो केलें मागीर फुडें काय ना हेच्या पयलूय तुमी पळयलां आसतलें मायकल लोबोच्या टायमार मायकल लोबोचें खूब कितें उलयलें आयज कितें चालू आसा आयज कांयच चालू ना सो हो जो स्कॅम आसा हो स्कॅम आवट जावपाक जाय भायर सरपाक जाय हांवेंनूय ताका फोन मारून सांगलेलें की हेजेर एक्शन घेवपाक जाय म्हणून आनी तेणें सांगलेलें आपूण घेतलो म्हणून आनी आमी आतां येता त्या विधानसभेनूय आमी हेजे बाबतींत प्रश्न घातलेले आसा सगळे जे आदोसीम कित्याक आदोसीम एकूच प्रोजेक्ट आसा हो एकूच प्रोजेक्ट आसा आनी हेज्या बाबतींत आमी कंप्लिटली जे एसेंब्लीन मांडपाक जाय ते सगळे क्वेश्चन घातलेले आसा आनी आमकां तेजेर जाप जाय की हेंकां कशी परमिशन दिली कित्याक हितून भितर जो आसा तो प्रायवेट फॉरेस्टूय आसा सो प्रायवेट फॉरेस्टान समज परमिशन दिता कित्याक हें सगळी कन्स्ट्रक्शनाकूय पयलू परमिशन दिल्ली आनी हांगा सगळे भितरल्यान सगळे इंटरनली तेंचे सनाद बिनाद सगळे कन्वर्जन तें सगळें पयलू केल्लें आनी सेटलमेंट कशी जाली हें सगळें कळपाक जाय कित्याक प्रायवेट फॉरेस्टान तो पार्टली भितरल्यान प्रायवेट फॉरेस्ट आसा की सर्वे नंबर जो आसा तो खरें म्हटल्यार कन्वर्जन करपाक शकना आनी हें कशें कन्वर्जन जालें कितें जालां हेजेर आमी एक्शन मागतले आनी इन्वेस्टिगेशन मागतले आतां बोरकार इतलो तेंप जालो म्हाका दिसता हें कितले म्हयन्यान जालें हें काम चलता हिंगा सगळें एक्सकेवेशन दोंगर व्हडप तुमचे नदरेक हें आजून पासून कित्याक येवना? पळय बेजिकली कितें आसा जे इंटरनल जे आसा तेंच्यांनी भितर जे कन्स्ट्रक्शन आसा ते कन्स्ट्रक्शन पयलींच्यान तेंका परमिशन घेवन सगळी तेंकां TCPच्यान लायसन्स सगळी गावल्ली आसा आनी पयलींची जी बॉडी आसा पंचायत बॉडी आसा तेंच्यांनी तेंकां सगळे NOC जावं लायसन्स दिल्ली आसा आनी हें जें आसा हें जे आमचे जेन्ना नदरेक येयले तेन्ना सरपंच रोखडोच येयलो हे 2-3 दीस जाले आसतले तेन्ना सरपंच येयलो तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन नोटीस काडली पयलू इन्स्पेक्शन 18 तारखेक दवरलें आनी तेंकां स्टॉप करूंक लायले बंद करूंक लायले मात तरी पूण तेंच्यांनी काल तरी पूण तें काम चालू आसा हें आमकां जेन्ना कळलें तेन्ना रोखडोच सरपंच येयलो आनी सरपंचान स्टॉप नोटीस काडली आनी तेंकांय दिली आनी हे जे आमचे पंचायतीन तेंकां नोटीस काडून दोनूय कडेन तेंकां स्टॉप करपाक लायले आनी आयज तें काम तुमी पळयता आसतना स्टॉप आसा आनी तेकाच लागून TCPचे जे फ्लायंग स्क्वॉड आसा तेंकांय आमी आपयल्ले आसा की इन्स्पेक्शन सारकें करपाक लागून कित्याक जे कंपाउंड वॉल बांदता जावं रोड बांदता म्हणून पंचायतीक कांयच दिल्लें ना एप्लिकेशन केल्लें ना आनी हें अशें न्हू की खूब म्हयने जाले आतां भितरल्यान तेंचे इंटरनल कितें चालू आसतलें तेजी परमिशन इंटरनली कितें आसा ती परमिशन तेणें TCP कडल्यान घेतल्या कितें घेतल्या तेका लागून तेंचे कडेन डॉक्युमेंट्स मागलेले मात तेंच्यांनी आजून पर्यंत डॉक्युमेंट्स कांय दिल्ले ना आनी हेजी जी चाचणी आसा ही TCP मिनिस्टरान समज TCP मिनिस्टर जेन्ना स्टेटमेंट करता तेन्ना रिवोकूय करपाची रायट आसता TCP मिनिस्टर कडेन मात TCP मिनिस्टरान आजून पासून कांय केलें ना आनी विश्वजीत राणे सुचागाद आसा आनी एवरी टायम तो असोच करता स्टेटमेंट करता काय फुडें कितें सेटींग कितें जालां हेंय लोकांक कळपाक जाय कित्याक अशी समज चालूच आसता कन्स्ट्रक्शन तुमी पळयता आसता स्लोप हांगा कितलोसो स्लोप आसा हो स्लोप तुमी कशें कन्वर्जनाक दिवंक शकता हो व्हडलो क्वेश्चन मार्क आसा जेन्ना TCP मिनिस्टर समज म्हणटा जाल्यार तेणें हेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय आनी समज एक्शन घेयना जाल्यार लोकांक कळटलें की तूं हितून खंय ना खंय फिक्स जाल्लो आसा आनी हेजे जाता तितले बेगीन तेंच्यांनी जे ऑफिसर इनवॉल्व आसा जे TCP ऑफिसर इंजिनियर्स कोण इनवॉल्व आसा तेंचेर सगळ्यांचेर एक्शन घेवपाक जाय आनी तेंकां टर्मिनेट करपाक जाय सर विरेशन तुका दिसना आतां हें नॉट ओन्ली हिल कटींग पूण हिंगा मायनिंगूय जाल्लें आहा फातर फोडलेले आहा
सो ह्यावूय तुका दिसना मायनिंग कशें जालां हय बेजिकली जेन्ना आमी हांगा येवन पळयलें तेन्ना जे फातर आसा जे खडप हांगी चडशी जमीन आसा ती खडपी जमीन आसा तीय आमी पळयल्ली आसा. सो आमी मायन्साकूय एक लेटर करता. फाल्यां हांव मायन्साक TCP डिपार्टमेंट आनी आमचे कोमुलदाद आसा तांकां तिगांकूय लेटर करतलो आनी हेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक आनी तेंची जे एरिया आसा ती डिमार्केट जावपाक जाय. कित्याक कशें आसा आतां ते भायर येयल्ले कशें दिसता कित्याक पयलू तेंच्यांनी जी कंपाउंड वॉल जी बांदलेली तेंच्यांनी आनी आयज तुमी पळयता आसतले थोडे तेंच्यांनी हे काडून उडय हांगा काडलेले आसा. सो ते भितूर आसा आनी ऑलमोस्ट 2 ते 3 मिटर आतां भायर येयले अशें दिसता आमकां. सो हेजेर सारकें स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक लागून आमी सांगतले सगळे डिपार्टमेंटाक आमी बरोवन दितले. आतां हो रोड पळय वयता रोड मागीर तेच्या फुडें पळय आदोसी कॉम्युनिटी आसा आनी सायडीक मांदूर कॉम्युनिटी आसा. थिंगा तेणी हें एक्सकवेट करून भितर घालां. ते व्हडले व्हडले बोल्डर आहा पळय ते थिंगा घाले आनी आख्खें एक तांक आहा पळय तें हें भरून उडयलां. सो तेजेरूय तुमचें ऑब्वियसली सगळे हेजेर एक्शन घेवपाक लायतले आनी सगळे आमी फॉलोअप करतले. हेजे कित्याक मेन प्रॉब्लेम कितें जाला हेज्या पयलूय हांगा मदीं एक रोड कन्स्ट्रक्ट करपाक लागून शेवाय बीन हाडलेली आनी तेन्ना आमी स्टॉप केल्ली. आमी पंचायतीचे पंच मेंबर आनी सरपंचूय येयल्लो आनी तेंच्यांनी स्टॉप केल्ली आनी तांकां रोड म्हणजे वायडनींग करपाक सोदताले. जी झाडां आसा सायडीक बुश कट करून जो झाडां आसा ती कट करून ते वायडनींग करपाक सोदताले. सो तेन्ना आमी स्टॉप केल्ली. हेज्या पयलू हांगा उजो पेटलो हांगा लागींच तो उजो पेटलो झाडां कट केल्ली आसा तेजेरूय आमी एक्शन घेतल्या. तेकाय आमी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक आपोवन सगळें इन्स्पेक्शन बीन केल्लें आसा. उजो लागलो आतां कितें जाल्लें आसा हांगा ही जी सायट आसा हांगा चड लोक येयना. आमचे जे लोकल आसा ते चड येयना कित्याक फाटले वाटेन पडटा हांगा दोंगरशें आसा. सो तितलें कांय कळना. जेन्ना आमकां केन्नाय इन्फॉर्मेशन मेळटा आमी रोखडेंच हांगा येता आनी स्ट्रिक्ट एक्शन घेता. कित्याक हेज्या पयलू आमी TCP सांगलेलें आसा आमी आमचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक कित्याक फॉरेस्ट डिपार्टमेंट फायर डिपार्टमेंट हे सगळे हांगा येवन गेल्ले आसा. कित्याक गेले ते फावट 2 उजो पेटलेलो आसा आनी उजो पेटोवन पासून तेन्ना झाडांय कट केल्लीं. सो दोगांचे रिपोर्ट केला आनी तेजी आमी एसेंब्लीन आतां घातला की तुमी फुडें कितें एक्शन घेतलें. कित्याक फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान हेजेर एक्शन घेवपाक जाय तशेंच फायर डिपार्टमेंटान कित्याक असो मुद्दम कोण उजो लायता तेंचेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय. आयज कितें जाता की अननोन म्हणून दाखयता. सो अननोन आसपाक जायना तेंचेर इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. एवरीवेअर अननोन म्हणून सांगलें नाल्यार अशेंच करतले कोणूय येतलो उजो पेटयतलो कोणूय येतलो झाडां कट करतलो आनी आपूण अननोन म्हणटलो कोणान केलें तें कांयच कळची ना. सो हांगा कितें जाल्लें आसा हांगा बिल्डर लॉबी जी आसा जे बिल्डर माफिया आसा हे आयज वयर फुडें सरोंक सोदता. कित्याक खुबश्यो प्रायवेट प्रॉपर्टीज हांगा आसा आनी प्रायवेट प्रॉपर्टीन खंय ना खंय तांकां रस्ते जाय आनी आयज आडको कोण येता आडको आमी येता. आमची विलेज पंचायत आदोसी मंडूर विलेज पंचायत जावं आमी बींग MLA आमी आडको येता आनी ताका लागून ते खंय ना खंय इनलिगली खंय ना खंय ते हें करपाक सोदता खंयच्यान घुसपाक सोदता. मात एक सांगपाक सोदता TCP मिनिस्टराकूय सांगपाक सोदता की आमी हें करपाक दिवपाचें ना. कित्याक तुमचें चड जाल्लें आसा. एवरी टायम तुमी खंयच्यान ना खंयच्यान तांकां प्लस पॉयंट दिवपाक सोदता आनी ह्या प्लस पॉयंटाचेर ते आपणाक जाय तशें करता. आनी BJP सरकार आयज तुमी पळयता आसतले BJP सरकार सगळे वाटेन गोंयकारांक काबार करपाक उठलेलो आसा. हे जे आमचे जागे आसा हे पुर्वजांनी राखून दवरले जे कोमुलदाचे जागे आसा आयज कोणूय येवंक हांगा भितूर माती डंप करता तो कितें करता हे खरें म्हटल्यार इनलिगल. आनी हेका लागून आमी एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ कोमुलदाद जो आसा तेकाय आमी हांवें सांगलेलें आसा की तूं येवन हांगा इन्स्पेक्शन कर आनी तेजेर खंय खंय जे तेंच्यांनी डंपिंग केल्ली आसा जावं कितें डंप केल्लें आसा तेजेर एक्शन घेवचें. प्रशांत आतां तुजे पंचायतीन आनी जेन्ना ही RG पंचायत म्हणटा आमी की RG बॅक्ड पंचायत तुमी कितले विजिलंट आहा. कित्याक हें तुमच्या पंचायतीन जायतें जालां आतां. पळय आतां कितें जालें हें जी इन्फॉर्मेशन म्हाका गावलें लोकल्सा कडल्यान हांगा हें जालां म्हणून हांव आनी म्हाजो पंच मेंबर येयले हांगसर आनी सांगलें तांकां काम बंद करा म्हणून सांगलें आनी तांकां दुसरे दीस पंचायतीन आपयलें तुमचे कितें डॉक्युमेंट आसा ते घेवन तेंच्यांनी डॉक्युमेंट कांयच सबमीट करना. ते एक प्लॅन घेवन येयले आनी तेंच्यांनी म्हाका इन्फॉर्मेशन दिली की ते आपले भितर आसाक म्हणून. हांवें सांगलें हांव इन्स्पेक्शन काडटा आमी पळोवया खंय कितें हें आसा तें. तरी तेंच्यांनी काम स्टॉप करुना आनी काल म्हाका कळ्ळें की तेंच्यांनी काम अजुनूय चालू आसा म्हणून आनी हांवें रोखडीच मागीर हें काडली कितें आमी स्टॉप नोटीस काडली आनी काम तेंच्यांनी बंद केलां. सद्या तरी काम आयज बंद आसा हांगसर. पूण म्हाका दिसता हांगसर रस्त्यार माती बीन तुमी पळयले आसतली माती कितली घातली ती. असो रस्तो नाशिल्लो रस्तो बारीक रस्तो आशिल्लो आनी हो रस्तो कोणाची परमिशनान तेंच्यांनी केलो तो कोणाची आमचे कडल्यान जाल्यार पंचायती कडल्यान जाल्यार परमिशन घेवन तेंच्यांनी आनी कोणा कडल्यान परमिशन घेतली ती म्हाका खबर ना कित्याक पंचायतीन कांयच इनवर्ट जावना. प्लस हांगा कंपाउंड वॉल आसा तेंगेलो कंपाउंड वॉल तुमी पळोवपाक शकतले. तुमी पळयलो आसतलो तो कंपाउंड वॉल आसा पयलू तो मुवेबल आसा तो कंपाउंड वॉल तो तेंच्यांनी थंयच दवरला आनी तेजे भायर तेंच्यांनी सगळी माती हें केल्ली आसा. ती आतां कोणाची परमिशनान केल्या. प्लस हांगसर फातर आसा येदे व्हडले खडपां फोडलेले आसा ती कोणाची परमिशन केल्या तेंच्यांनी सगळी दाखोवपाची ती. आमी 18 तारखेक इन्स्पेक्शन काडलेलें आसा तेंकां ऑलरेडी. हांव मागता आतां TCP डिपार्टमेंट तशेंच आमची हे आसा आनी खंयची डिपार्टमेंट आसा कोमुलदाद आसा तेंच्यांनी हेजेर इन्क्वायरी करपाची. इन्स्पेक्शनाक जाय जाल्यार तेंच्यांनी हांगसर इन्स्पेक्शन वांगडा जॉयंट इन्स्पेक्शन करपाचें सगळ्यांनी आनी पळोवपाचें कितें चल्लां तें हांगसर. तुमी आतां जॉयंट इन्स्पेक्शन जेन्ना म्हणटा पळय काल तुमी हेका नोटीस काडली तेणें काल तूं नोटीस दिवन पासून स्टॉप वर्क नोटीस दिवन पासून तें काम चालू आसलेलें. पळय हांव नोटीस दिली आनी हांव हांगसर रावलो
काम चालू करता आसतना हांवें तांकां सगळें बंद करपाक लायलें काम. हांव आनी आमचो पिवन आशिल्लो पळय तो येयल्लो, आमी दोगांयनी रावले. तेजे फाटल्यान मागीर कितें जालें तें म्हाका खबर ना, कित्याक तुवें म्हाका फोन केलो, हें केलो आनी म्हाका सांगलें हांगसर काम चालू आसा म्हणून. सो आयज तरी हांगा काम बंद आसा, तुमी पळोवपाक शकतले आयज कांयच काम चालू ना सद्या. आनी आतां जें जॉयंट इन्स्पेक्शन आसलेलें तुमी नोटीस काडटले जॉयंट इन्स्पेक्शना, कित्याक सद्याक तुमी फकत एकूच तुमची पंचायतीचेंच इन्स्पेक्शन काडलां, कित्याक वागानूय डिमांड केला की जॉयंट इन्स्पेक्शन जावचें. जे सगळे फॉरेस्ट, TCP जावं कलेक्टर जावं कोमनीदाद आहा तांकां सगल्यांक तुमी बरयतले काय? पळय आतां आमी काडलां पंचायतीचेर हें काडलेलें इन्स्पेक्शन काडलेलें. आतां फाल्यां सकाळीं सोमाराक फाल्यां सकाळीं हांव आमचे सेक्रेटरी सांगतलो आमकां सगळ्यांक लेटर धाड म्हणून, कोमनीदाद, फॉरेस्ट प्लस TCP तांकां लेटर धाड सांगतलो. आतां कोणेय जर कंप्लेन येयल्या, आतां कोणाची कंप्लेन येयल्या, आतां रामरावान कंप्लेन जर दिली जाल्यार ताका इन्स्पेक्शनाक आमी इनवायट करपाक शकता. कळ्ळें तुका? हांव उलयतलो, तर रायट आसा तें हें करपाचें, इन्स्पेक्शन आपोवपाचें ताका. बेजिकली तुम्ही पळयलां आसतलें बेजिकली कितें जाता, सॅटर्डे संडे जो हॉलिडे डेज पळयताय आनी तेन्ना चडशीं कामां चालू आसता. ही इनलिगल जी कामां आसता ती मॅक्सिमम सॅटर्डे संडे करता, कित्याक तिका डिपार्टमेंट बंद आसता जावं थोडे डिपार्टमेंट आसना. आतां तुमी पळयता आसतलें फ्लायंग स्क्वॉडाक आतां आमी कितलो वगत जाला फ्लायंग स्क्वॉडाक आपयला. आतां 1.5 वर सुमार जालें आमी हांगाच आसा, हांगाच रावल्ले आसा. फ्लायंग स्क्वॉड येतले काय म्हणून अजून पर्यंत फ्लायंग स्क्वॉड येयल्ले ना. सो जो फ्लायंग स्क्वॉड, नॉर्थ गोवा फ्लायंग स्क्वॉड म्हटल्यार एकूच व्हेहिकल आसा खंय, एकूच तेंची टीम आसा खंय. सो हे टीम जी आसा ही कित्याक पर्पजली दवरिल्ली आसा म्हणजे TCP डिपार्टमेंट हांगा नॉर्थ गोवान कितले तालुका येता, कितले कॉन्स्टिट्युन्सी येता, इतल्यो कॉन्स्टिट्युन्सी येता आनी कितली इनलिगलिटी जाता. सो त्यो पावता म्हटल्यार कितें, पावता म्हटल्यार हांगा काबार जावपाचें. सो अजून पर्यंत जी TCP डिपार्टमेंटाची व्हेहिकल आसा ती अजून पर्यंत ना. बींग MLA हांव हांगा आसा, हांव फोन मारून आपयता, मात अजून पर्यंत कोण पावना. सो अशें जेन्ना जाता तेन्ना खंय ना खंय जो गव्हर्मेंट आसा खंय ना खंय तांकां सपोर्ट करता अशें जाला. कित्याक तशें आसा ना तेंच्यांनी एटलिस्ट 5 तरी व्हेहिकल्स दिवपाक जाय, 5 तरी डायरेक्शनान पावपाक जाय. कित्याक खूब कडेन चालूच आसता, आख्खे गोंयभरान चालू आसता. हांव म्हणून नागात म्हणून गोंयभर चालूच आसता. सो हें एक्शन जें आसा तें फास्ट स्पिडीन जावपाक जाय. फ्लायंग स्क्वॉड म्हटल्यार कितें, फास्ट फोन मारता रोखडे एक अर्द्या वरा भितर तरी पावंक जाय. मात हें जाता अशें दिसना, हें सामकें स्लो जाल्लें आसा.